विसावप्रांत येवकार पळया मुखावयल्यो खबरो। मडगांवकारांक जाय जाल्यार सादे सुदे न्हय, अल्ट्रा मॉडर्न मार्केट बांदून दिवपाक शकता, फकत तांणी तें मानून घेवपाक जाय, मडगांवचो आमदार दिगंबर कामतीन सांगलें। मडगांव मार्केटांतल्या पिपळकट्टो रेलिंगाच्या स्थलांतराचे आयज नूतनीकरण जाले, तशेंच 2 इमारतींचे डागडुजीचेय काम जाले। मडगांवचो आमदार दिगंबर कामती हस्तुकी हो सुवाळो जालो। उक्तावणा उपरांत मार्केटाच्या विशयाचेर तो उलयलो। आज एक केला म्हणजे दोन्ही बिल्डिंग्यो रिनोव्हेट केल्या टोटल सारख्यो जवळ 70 लाख रुपये घालून म्युनिसिपालिटीच्या मार्फत आम्ही त्यो हे केल्ले आसा, रिनोव्हेट केल्ले आसा। ताजे दोन्ही रुफिंग सगळे टोटल चेंज केला, पेंटिंग केल्या, विंडोज केल्या आणि पेंट सुद्धा ताका आम्ही म्युनिसिपालिटीचो त्या टायपाचो मागला, म्हणजे म्युनिसिपालिटीची बिल्डिंग म्हणून कळणी म्हणून तशा पद्दतीचे फेसाड दिल्लें आसा। हांगा एक रेलिंग आशिल्लें पयलीं तांणी घाल्लें, तें रेलिंग सामकें पेड्ड्यार जाल्लें, त्या रेलिंगाचें गडगंजें रेलिंग घालां, बरें घालां, म्हणजे स्ट्रॉंग सारकें उरपाचें। आनी ही कामां ऑलरेडी खंय खंय जेन्ना मातसो पावस जातकीर मागीर आमी स्टार्ट करतले, फेज 1 फेज 2 आनी गांधी मार्केट हे दोनूय कामां स्टार्ट जाता। पेडाचें म्हत्व म्हाका कोणें सांगपाची गरज ना, पेडाचें म्हत्व म्हाका खबर आसा। आनी बाजारांत हांव येता आसतना मोबी मागीर काका बरोबर सगळे हांगा नुस्त्या बाजार, मटणा बाजार सगळो आशिल्लो पळय, हे आतांचे सगळे आसात। आता मेजर काम कितें उरलां आतां मार्केटाचें हांवें तांकां ऑफर दिल्या, मार्केट फूल मॉडल नवें बांदून दिता म्हणून जाय जाल्यार तांणी ठरोवपा जाय, फूल मार्केट नवें बांदून दिता सामकें दिल्ली आसा त्या भशेन। मार्केटकार एग्री ना हे बांदपाक? तांकां विचारा तुमी, म्हाका विचारनाका। हांवें ही ऑफर 5 वर्सां पयलीं दिल्ली, 5 वर्सां पयलीं हांवें दिल्ली पळय। आयका हो सांगता पळय, रिनोव्हेट करपाक रिनोव्हेट करप एक प्रश्न। हांवें तांकां कितें सांगलें, तुमची जर तयारी आसा, म्हाका जबरदस्तीन आनी फोर्सान करपाचें इच्छा ना। तुमची जर तयारी आसा मार्केटवाल्याचे सगळे, हांव प्लॅन काडून तुमकां दाखयता। अत्यंत एक बरो मार्केटाचो प्रकल्प हांगा उबो करपाक शकता, हे तांकां हांवें सांगलां। तांचेर आसा, डिसिजन तांच्या हातांत आसा। पूण रिनोव्हेट करपाचें ऑलरेडी टेंडर जाल्लीं आसा। न्यू मार्केटाचे 2 फेजीसांनी जवळ जवळ म्हाका दिसता 1.5 कोटीचें काम आज टेंडर जावन वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा। गांधी मार्केटात 70-75 लाखाचें काम रिनोव्हेट करपाचें गांधी मार्केटाचें ती वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा। फक्त पावसा लागून ते रावता, पावस जाले की ती कामां स्टार्ट जातली। हे रेलिंग बिलिंग घाला ते मार्केटाच्या ह्या मार्केटाच्या हातूंतल्यान हातूंत खुबशे कितें बदल जातले ते हांव करून दितां, तांकां सांगलां कितें जाय तें हांव करून दितां। पूण जर येदाची तुमची इच्छा आसा जाल्यार अल्ट्रा मॉडर्न मार्केट सामकें गोंयांत आनी खंयच ना अशे पद्दतीचें मार्केट बांदया, पूण तांच्या सगळ्यांचें सहकार्य जाय। मडगांवकारांक सद्याक पार्किंगेची विशय सतायता, ताचेर पत्रकारांनी विचारले। आयकात दिगंबर कामतीची जाप। पार्किंगाचे जर प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो जाल्यार सगळे ही मार्केटां मोडून न्हय बांदची पडटली, जाल्यारच पार्किंगाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता। आसा तें मार्केट मोडून काय पार्किंग जावपाक शकना। हे सगळे हांचे दुकानां इतले भुरग्यांकडल्यान हांव पळयता, तांची दुकानां आसा, प्रत्येकाचे सेंटिमेंट्स आसा। तांकां थोड्यांक ग्रावंड फ्लोरा वयल्यान हालपाची गरज म्हणजे हे ना, ते म्हणटा ग्रावंड फ्लोराचेर आमी ग्रावंड फ्लोराचेर आता। तांकां जर इच्छा आसा की तशेंच रावचें म्हणून हांव तांचेर जबरदस्ती करपाक शकना।